आमचे माणकुले गोंय अस्तम घाट आनी अस्तम दर्यादेगेच्या गोपान आसा आनी ताका लागून हांगासर राबितो करपी लोकांची जीण खोशये भरीत आसा. देश विदेशांतल्यान हांगासर जे भोंवडेकार व्हडा संख्येन येतात तांकां हांगासरल्या सैमाची सोबीतकाय जापसालदार आसा. गोंयांत 105 किलोमीटर लांबायेची दर्यादेग आनी सांगे, धारबांदोडा, सत्तरी आनी काणकोण ह्या 4 म्हालांनी अस्तम घाट आसा. सह्याद्रीचे दोंगर, पांचवीचार रानां हांची सोबीतकाय खूबच मन भुलोवणी. अस्तम घाटांतलो सह्याद्री आनी पेडणे ते काणकोण मेरेन आसपी अरबी सागरान गिरेस्त आशिल्ली दर्यादेग हाका लागून गोंयांत मनीस जातीक पोशक अशें हवामान लाबिल्लें आसा. भगवान महावीराच्या नांवान आसपी 107 चौखण किलोमिटरांतलें राष्ट्रीय उद्यान आनी 133 चौखण किलोमिटर आसपी अभयारण्य, 85.65 चौखण किलोमिटरांतलें खोतीगांव अभयारण्य, 208.48 चौखण किलोमिटरांतलें म्हादय अभयारण्य आनी 211.5 चौखण किलोमिटरांतलें नेत्रावळी अभयारण्य हांचो आस्पाव अस्तम घाटांत जाल्ल्यान गोंयच्या पुराय अस्तम घाटाच्या वाठाराक राष्ट्रीय रानजीव संरक्षण कायदो 1972 वरवीं संरक्षण लाबिल्लें आसा. गोंय राज्याच्या वट्ट जमनीच्या वाठारांतलो 33% वाठार म्हळ्यार 1224.46 चौखण किलोमिटराचो आस्पाव सरकारी मालकीच्या जंगलांनी जाता. हातूंतले 62% वाठार अभयारण्य आनी राष्ट्रीय उद्यानाच्या संरक्षीत रानांनी गिरेस्त आसा. 200 परस जादा चौखण किलोमिटर वाठारांत गोंयांतली खाजगी मालकीची रानां येतात. रानां आनी झाडां झोपां हांणी गोंयच्या 58.45% वाठाराचो आस्पाव जाता. पुराय भारत देशा भितर आपणाल्या अस्तम घाटाचो आनी तातूंतल्या रानांची कायद्याच्या चौकटीन राखण करपाच्या नदरेन गोंयान देख दिवपा सारकें काम केल्लें आसा. गोंयच्या रानांची सोबीतकाय पळोवपा खातीर सांगे, सत्तरी, धारबांदोडा आनी काणकोण हे म्हाल पुर्विल्ल्या काळासावन नामनेक पाविल्ले आसा. भारत सरकारचो 1980चो रानाची राखण करपाक प्राधान्य दिवपी कायदो गोंयांत लागू जावच्या पयलीं हांगासरली सत्तरींतली 8,814 हेक्टरांतली तर सांगेतली 9,933 हेक्टरांतली रानां काबार जालीं. पूण ताच्या पयलीं हांगासर अटंगी रानां आशिल्लीं आनी तातूंत तरातरांची जनावरां राबितो करतालीं. गोंयांतल्या ह्या गिरेस्त रानां भितर आमकां 400 परस चड प्रजातीची सुकणीं पळोवपाक मेळटा. गोंयच्या रानाची सोबीतकाय विंगड विंगड वाठारांनी वेगळी पळोवपाक मेळटा. दोंगराचेर, दोंगुल्ल्यांचेर, पठाराचेर, दर्यादेगो, न्हंयच्यो देगो अशा वाठारांनी जी झाडां झोपां दिश्टी पडटा तांणी त्या रानांची गिरेस्तकाय समृद्ध केल्ली आसा. सोसोगोड हो गोंयचो सगळ्यात उंच दोंगराचो शिखर. सत्तरी आनी कर्नाटकाच्या सीमे लागीं आसपी सोसोगोड म्हळ्यार आमच्या सैमीक गिरेस्तकायेची लखलखीत कुरू आसा अशें म्हटल्यार अतिताय जावची ना. 1027 मीटर उंचायेचो सोसोगोड पळोवपाक सत्तरींतल्या करंजोळ वा म्हादय न्हंयतल्यान सोनाळा बोंदीर येवचें पडटा. करंजोळेंतल्या काजरे धाटी, बोंदीर वाठारांनी आसपी 5वीचार रानां मनाकाळजाक थाकाय दिता. म्हादयक मेळपी सुक्या पानशेरांतल्यान जेन्ना दोंगर चडपाक सुरवात करता तेन्ना हांगासर आसपी माट्टीच्या रुखाची गिरेस्तकाय लक्ष आकर्शीत करता. माट्टी म्हळ्यार टर्मिनेला क्रॅन्युलेटा, जाका गोंयचो राजरूख म्हणून सन्मान लाभला. सोसोगोडा वयल्यान दिश्टी पडपी माट्टीचे रूख मळबा लागीं सत करतना खूपच उंच जाल्ले आसा. शिंयाच्या दिसांनी हांगासर वचप म्हळ्यार माट्टी, किंदळ हांच्या फुलांनी रंगिल्ल्या रानाची सोबीतकाय पळोवप. माडत, किंदळ, जामो, नाणो, कोसम, शिसम, असण, घोटींग, शिडम, हिरडो, अशोक, वड, पिंपळ, काटेकवच, सातोण, धामण, करमल, भिल्लोमाड, वावळो, बायो, मोय, नागीण, ओटम, कदंब, कुंब्यो, खरवत, सावर, बिबो, चांदिवड्यो अशा तरातरांच्या रुखांनी सोसोगडाचें रान गिरेस्त आसा. सोसोगडार वयतना पिवपाचें उदक लागसार मेळपाक खूब कठीण. पिवपाच्या उदका खातीर लोक हुस्की नाजाल्यार बेत कापून तातूंतल्या उदकान आपणाली तान भागोवपाचो यत्न करता. पयलींच्या तेंपार रानांत राबितो करपी लोक कुमियाच्या सालीची काश्टी मारून रावताले आनी ह्याच सालीचो उपेग पांयान घालपाक जोती म्हणून करताले. भिल्ल्या माडा भितर मेळपी कापूस फातरार फातर घासून जेन्ना किटां निर्माण जातली तेन्ना तातूंतल्यान उजो निर्माण करपाक उपेग करताले. कडवळ हांगासर वांयगणी शेताच्या शिंपणावळी खातीर उदक हाडपाक भिल्ल्या माडाच्या भरलाचो उपेग करताले. सोसोगडार वयतना तरातरांच्या झाडां झोपांच्या सावलींतल्यान चलतना जावपी कश्ट कमी जातात. सोसोगड दोंगर शिखर ज्या वाठारांत आसा थंय छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या इतिहास आनी पयलींच्या काळावयल्या संस्कृतायेची याद करून दिवपी कर्नाटक राज्यांत आस्पावपी भीमगड तसोच गोंय कर्नाटक सीमेर दारसिंग दोंगर शिखर आसा.
सोसोगडार आमी जेन्ना पावपाक लागीं पावता तेन्ना आमकां कारवीची ल्हान ल्हान वनस्पत चोंब्यांनी दिश्टी पडटा. सोसोगडाच्या माथ्यार जे पठार आसा थंय दुडंग भेडसाची झाडां आसात. वर्साचे 12 म्हयने हांगासर कसली ना कसली तरी फुलां फुलतात. सोसोगडा सारकेंच म्हादय न्हंयच्या गोपान आसपी जंगलाची सोबीतकाय पळोवपाक आमकां साठरे आनी देरोडे वाठारांतल्या कातलांच्या माळीर वयचें पडटालें. झरमे आनी केरी गांवच्या सिमीर आसपी वाघेरी दाण्या वागाच्या सैमीक राबित्या खातीर फामाद आशिल्लो. पयलींच्या तेंपार वाघेरीचेर कड्डाचे मळ आशिल्ले. ताका लागून थंय धनगर जमातीचो राबितो आशिल्लो. हांगासर लागींच माऊलीची राय आसा आनी तातूंत रानटी झाडां वांगडा मसाल्या खातीर उपेग जावपी झाडां आसात. माऊली देवीच्या नांवान ह्या देवराईची लोकांनी राखण केल्ली आसा. धारबांदोड्यांतल्या बोट्टर हांगासर जो व्हडलो टिळको गुणो आसा ताचेर उबे रावल्या उपरांत 70 धारबांदोडा वाठारांतल्या रानाचें दर्शन जाता. हांगासर मेळपी काळेत्री फातराचो उपेग करून तांबडी सुर्लाच्या जंगलांत रगाडो न्हंयच्या दाव्या कांठार शिवचित्त पेरमाडी देव ह्या कदंब राजान महादेवाचें देवूळ 800 वर्सां पयलीं बांदलें. ह्या देवळाचेर हांगासर मेळपी जैवीक संपदेच्या तरातरांच्या घटकांची चित्रां पळोवपाक मेळटा. हांगासर आसपी दुर्गार, खाजकोण, देवासाकव ह्या वाठारांनी झाडां झोपां वांगडा थळाव्या संस्कृतायेचो जायत्यो कुरू पळोवपाक मेळटा. सांगेतल्या उगेंतल्यान जेन्ना दिघी घाटांतल्यान कर्नाटकान वयता तेन्ना वाटेर जुनागड आसा. सांगे म्हालांतल्या नेत्रावळी अभयारण्याची गिरेस्तकाय अणभवपाक जुनागडाच्या माथ्यार उबो रावल्यार पांचव्याच्या रानाचें आनी मिनाखणींनी पोखरिल्ल्या वाठाराचें दर्शन जाता. नेत्रावळी गांवांतल्या तुडव, सालजिणी आनी वेर्ले वयताना हो वाठार 1999 अभयारण्यान आसपाक जावंक नाशिल्लो जाल्यार मिनाखणींनी सासणा खातीर ना नपय जातलो आशिल्लो. वेर्ले हांगासर आसपी भुंयपान्न हे देवाचें रान, पक्षी, भोवसुलो, जरमाल अशा रुखावळींनी ग्रेस्त आसा. खोतीगांव आनी नेत्रावळी अभयारण्याच्या सिमेर आसपी वाघ दोंगर दाण्या वागाची याद करून दिता. रावण दोंगरार आसपी मिनाखणींनी काणकोण आनी सांगे हांगासरल्या रानाचेर हावळ हाडिल्ली. खोतीगांवांत आसपावपी केरी हो गांव वेळीप आदिवासींचो. पुर्विल्ल्या काळार तांणी रानां आनी पर्यावरण हांची राखण करून आपणाली संस्कृताय केळयल्ली, फुलयल्ली. पूण आज हें दायज आमी विसरत चल्ल्या. गोंयच्या जंगलाची गिरेस्तकाय तिगोवपा खातीर आमी प्रामाणीक नदरेंतल्यान वावर करपाक जाय. नाजाल्यार पिवपाचें उदक आनी जगपा खातीर गरजेचो आशिल्लो प्राणवायू ना नपय जावन आमच्या जिविताक अरिश्टां भोगची पडटलीं हें आमी विसरपाक जायना. रानां मनशाच्या जिणेचो आधार आसता. ह्या रानाचो मुळावो आधार म्हळ्यार तातूंतलीं झाडां झोपां जांचेर सावदां, सुकणीं, मुयो, किडी, पिसोळीं आनी हेर तरांची जीव आदारून आसता. तांकां जगपा खातीर अन्नाची पुरवण जशी रानांतल्यान जाता तशीच शेकड्यांनी तरांच्या जीव तातूंतल्यान आलशिरो मेळटा. ज्या वाठारांनी रानां आसात थंयच्या वाठारांत आसपी शेतकार आपणाली शेतां बऱ्या तरेन केळयता, फुलयता. पावसाचें उदक आडोवन ते जमनी पोंच्यान व्हांवपी झऱ्या मेरेन पावोवपाचें काम झाडां करीत आसता. रानांत जी सावळी आसता ताका लागून थंयचो वाठार शितळ उरता. उबाळ्याच्या दिसांनी रखरखीत सुर्याच्या किरणा पासून रानां शितळ काय निर्माण करीत आसता. थंय रुजपी तण आनी पालो पाचोळो हातूंतल्यान गोरवां खातीर आनी हेर रानटी जनावरांक सदांकाळ बरें आनी पौश्टीक अन्न मेळटा. वादळ वावटळीक लागून उबून वचपी माती आडोवपाचें काम रानां करता. वावळट जायते खेपे सुपीक जमनीची वयली माती हुबयता. जेन्ना रानां आसता तेन्ना वेगान व्हांवपी वाऱ्याची गती ल्हव जाता आनी भोंवतणची जमनीची सुपीकता तिगोवन उरता. रानांतल्यान जी माती तयार जाता ती शेकड्यांनी वर्सां सावन झडत आयिल्ल्या पानाच्या कोयराक लागून कुजल्या उपरांत पिकाळ जमीन जावपाक मदत जाता. जंय रानां सुरक्षीत आसा त्या वाठारांनी रानां लागीं तशेंच दोंगराळ सुवातींनी व्हांवते उदकाचे झरे आसतात. भुंयगत उदका रानाचें योगदान खूब व्हडलें आसता. रानांक लागून कितल्योश्योच सैमीक आपत्ती जशे उजो लागप, बुट्टी येवप आनी भुंयकाप जावप हाचेर नियंत्रण येता. गोंयांत चड कडेन पान गळटीची रानां आसात जी शिंयाच्या तेंपार कांय काळ पानां गळिल्ल्यान उक्ती बोडकी जातात. सोसोगड, नेत्रावळी, अनमोड लागसार आसपी कांय रानांनी पयलींच्या तेंपार अटंगी रानां आशिल्लीं. पूण आयज वाडत आसपी लोकसंख्येक लागून आनी रस्ते, रेल्वे मार्गांनी उदरगतीच्या नांवा सकयल येवपी प्रकल्पाक लागून रानाचेर हावळ आयिल्ली आसा. भारत सरकारान 1953 वर्सा रानां पासत राष्ट्रीय धोरण थारायलें. रानाचें क्षेत्रफळ वट्ट जमनीच्या 30% आसपावप जाय असो आदेश काडलो. पूण हाच्या उरफाट्यो गजाली आयज घडोवंक लागिल्ल्यो आसा. रानाचें क्षेत्रफळ वट्ट जमनीचे 11% इतलें उणें जाल्लें आसा. आमच्या गोंयांत मात्र
रानाच्या क्षेत्रफळाच्या नदरेन शेकड्यांनी आडमेळ्या असताना देशाच्या तुलनेन समाधान करपा सारखी परिस्थिती आसा अशें जरी आमी मानले तरी सामाजीक वनीकरणाच्या वेळा हांगासर अकेशिया युकालिपतस सारख्या विदेशी रुखांची लागवड केल्ली आसा हे आमी मात लेगीत विसरपाक जायना.